साउथ गोवा प्रिन्सिपल अँड डिस्ट्रिक्ट कोर्टान गुलशन तर्कीक आजीवन बंदखणीत ख्यास्त फरमायली। तशेंच 1 लाख दंड भरपाचो आदेशय दिलो। गुलशनान आपल्या बायलेचो खून केल्ल्यान न्यायालयान ताका गुन्यांवकार थारायला। ही घडणूक 2021 वर्सा साउथ जुजेदी आर्यल हांगा जाल्ली। गुलशन मूळ झारखंडचो। तो आपली बायल बसंती आनी 3 वर्साच्या भुरग्या वांगडा रावतालो। घडणुके उपरांत गुलशनान पळ काडिल्लो, जाल्यार मायना कुडतरी पुलिसांनी ताका अटक केल्लो। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। साउथ गोवा प्रिन्सिपल अँड डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जो मडगांव आसा हेणे आज लायफ सेंटेन्स दिले कडेन आसा। ते म्हणले जाल्यार गुलशन तिर्की हेणे आपल्याले बायलेची मर्डर केल्ली आनी ही मर्डर जी आसा ही सांजुजे एरियत हांगा जे क्रॅशराचेर काम करतालो आनी ही खंय तरी भाड्या रुमार रावताली आनी ह्या रुमाक जो गुलशन तिर्की जो आसा हेणे आपल्याली बायल जी आसा ही जी मर्डर केली तेणे चाकू घालून तिचे पोटांक आनी हड्ड्यांक चाकू मारून तिका ऑन द स्पॉट ती मेली आनी रोखडेच मागीर एका मायना कुडतरी पुलिसांनी पंचनाम केला आनी रोखडोच ह्या एक्युजाक जो आसा गुलशन कुमाराक एका आपल्यालो बायलेलो बसंतीचो मर्डर केल्ले कारणान तेका अरेस्ट केलो आनीक तेका जेलीन घातलेलो। काल तेजी जो साउथ गोवाचो प्रिन्सिपल डिस्ट्रिक्ट जज आसा हेणे फायनल ऑर्डर दिली आनी तेका लायफ सेंटेन्स दिला आनी प्लस 1 लाख फायन दिले कडेन आसा आनी 1 लाखांतली फायन जी आसा तितूंतले 75,000 जे आसात तेजे एक ल्हान भुरगे आसा, चेडू भुरगे आसा ल्हान, ह्या भुरग्याक दिवचे म्हणून तेणी सांगले कडेन आसा। त्याच बरोबर हो जो तिर्की आसा हो एक हात नासले हँडिकॅप आसा आनीक इतले आसून सुद्दां हेणे आपल्यालो बायलेक जी मर्डर केली। ही मर्डर जेन्ना जाली तेन्ना केन्नाय कसलोच विश्वास सुद्दां लोकांचेर बसना की हो जो घोव आसा हो एक हात नासलो आपल्या बायलेची मर्डर करतले म्हणून, पूण हेणे ही मर्डर केली आनीक रोखडेच तेका मायना कुडतरी पुलिसांनी तेका अरेस्ट केले कडेन आसा। आतां सद्याक हो जो एक्यूज आसा हो सद्याक आतां कोर्टाच्या हेजे प्रमाणे तो आतां जेली आसा आनी आज तेका लायफ सेंटेन्स दिले कडेन आसा। आतां पळोवया हो जो एक्यूज आसा हो मुखार हायकोर्टाक वतलो जाल्यार पळोवचें पडटलें, कित्याक ज्या टायमार सेंटेन्स जालें त्या टायमार हेजो वकील सुद्दां त्या कोर्टाक हजर नासलो आनीक हजर नासले कारणान डायरेक्ट जजान हेजेर ऑर्डर पास केली की लायफ सेंटेन्स आमी ताका दिता म्हणून। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी भक्ती पै बाळगी।